Message is plain and simple. ज्यांचे कोणाचे म्युनिसिपालिटीचे जे ड्यूज आसात, जे आमी लेटस्ट आमी कम्युनिकेशना मार्फत तांकां कळीत केल्ले आसा, ते तांणी पेमेंट करूंक जाय. Simple as that. Stringent action म्हणजे सील करतले डायरेक्ट? हय, ती तर नेक्स्ट स्टेप. सी, आमकां खंय कोणाचे सील करून कोणाचे बिझनेस आमकां चलता तें ताजे मार्केट व्हॅल्यू आमकां देंवोवपाचो ना. आमचें इतलेंच आसा की तुमी टॅक्स बिझनेस करा, वांगडा आमचे जे पळय टॅक्स भरपाचे आसा पळय म्युनिसिपालिटीचे, ते टॅक्स भरा. Is only motto of ours. गुलाबा बी दिले म्हणून आयकूंक येता. हय, इनफॅक्ट हो एक फावटी मेथड आमी ट्राय केल्लो जेन्ना हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीन आशिल्लो तेन्ना, आनी it had work. 50 रुपया भितर ऑलमोस्ट आमची 50 लाखाची रिकवरी जाल्ली. पूण वास्कोन ते आतां वास्कोन मातसो अमावंट कमी आसा, पूण nevertheless we have switch to that. People not paying dues will now also get a flower and then face sealing also. पयले फूल, मागीर कांटे येणार. बरें. ताचे आमी 2 वर्सां लागले फाटीं. आमी सांगून सांगून थकले, पूण ते आमकां ग्रांटेड घेतात. ते समजता म्युनिसिपालिटी केन्नाच कांय करूंक ना आनी कांय करूंक पावचे ना. पूण ही तशी ती म्युनिसिपालिटी तशी ना आतां जितके चिंत्ता ते. आतां टोटली चेंज जाला. देश बदलला तशें आमी बदलले, कळ्ळें न्हू? आतां आमी तांकां स्पेशल सगळ्या बँकेनी जे कोण दिवंक ना तांकां आमी एक गुलाबाय दिल्या. बाबा, आतां तरी गुलाब घेवन तरी पयलीं पे कर. चीफ ऑफिसर सांगला आमकां कांटे दाखोवपाचे तुमी आनी हे टायम दिवं नाका म्हणून. हो आमचो एक आनीक आमी हें केला, बाबा, आमकां बिझनसाचेर कोणाचे आड येवपा येना. जेन्ना तूं बिझनस करता जाल्यार तुमी आमचे कितें आहा ते टॅक्स भरा, आमकां कांय प्रॉब्लम ना. तुमी दोन दोन तीन तीन वर्सां जेन्ना भरना जाल्यार आमकां आनी लोकांक सॅलरी खंय घालतले आमी? एम्प्लॉय आमकांय आसा न्हू. आमकां फ्यूल आसा, आमकां डिजल आसा, आमकां एम्प्लॉईंक पगार आहा, आमी garbage collection door to door भोंवता. ताका सगळ्या गोश्टीक पयशे जाय पडटा आनी पयशे ते ह्याच पयशांनी आमी लोकांक सेवा दितात. पूण हेच तर आमकां तर दिना तीन तीन चार चार वर्सां जाल्यार चलतली कशी म्युनिसिपालिटी? ही जावंक जायना म्हणून आमी हो आतां एक प्रयत्न केला आनी ह्या प्रयत्नाचेर आमकां थोडें यशूय मेळ्ळा. पूण आतां आमी हे दिवन, गुलाब दिवन पासून मागीर तर जायना जाल्यार आमी एक प्रॉम्प्ट एक्शन घेतले आनी सगळी सील मारतले, कळ्ळें न्हू? म्हणून एक तांकां एक आमी एक मोको आनी एक दिता, बाबा, पे करा. तुमी जेन्ना धंदो करता, तुमी पे करपाचो तुमकां हे हें आसा. खुबशे पयशे आहा दिवपाचे, खूब जाण एक 10 लाख दिवपाचे, 20 लाख दिवपाचे, अशे करोडांनी पयशे दिवपाचे आहा. पूण ही पाळी तुमचेर येवन दिवं नाका. हे एक तुमकां एक एग्जाम्पल आमचो आमी एक हें केल्लो आसा. प्रत्येक जे कोण तुमच्या माध्यमांतल्यान पळयता तेंच्यांनी मातशी देख घेवची आनी ह्यो बेगीनचे बेगीन म्युनिसिपालिटीन आपल्याचे कितें आहा तें पे करचें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.